बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. म्हज्या मोगाचेनू या सकाळीच्या वेळार त्या सोम्याक मेळोवंक आमी हजार जाल्या. आमी सकाळी वेग्गी उठोवन त्या सोमेचे मुखामळ पळोवंक ताच्या मुखार आमी हजार जाल्या. त्या खातीर किर्तनांत 5व्यांत 3ऱ्या वळींत आमकां म्हणटा की सर्वेस्परा सकाळीच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळीच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. सकाळीच्या वेळार म्हजी सगळी विनंती हांव तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेरच म्हजी नदर लावन रावता. आज आमी सकाळीच्या वेळार उठोवन त्या येवकरिस्तांतल्या जेजूचेर आमची नदर लावन आमी आसा. कित्याक कितें तरी तो दितालो म्हणून आनी खंडीत ताणें दिला दिवन आसा. आज आमच्या जिवितांत खंय गेले उण्यापण आसा जावं ह्या दिसांनी उपादेश चलोवन आसात. विंगड विंगड ह्या जागेवन ह्या सुवातेर देवाच्या उतराचो अर्थ आमकां समजोवणी दिवन आसात. आज आसा आमच्या मदें फादर क्लिफ्टन मेंडोन्सा ज्या मोगाचे न्हू अर्थाबरीत देवाचे उतार आज आमकां शिकयताले. ते आमच्या थंय कितेंय इल्लें उणें आसा तें काडया आनी जेजूक पयलो जागो आमच्या जिवितांत दिवया. आयचो 500 उपादेश जिवीशी मारी नाका. जावं फुरो आमी ह्या दिसांनी कोणच कोणाक जिवीशी मारना, कोणाक आमी खुनी करना जाल्यार ताजेन वर्ती काम आमच्या जिबेन आमी जिवीशी मारनासा खुनी करनासा. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा की मान्य 18 21 वळी प्रवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 21 मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. खंय आसा? आमच्या जिबेच्या अधीन मरणय आसा जिवीत आसा. त्या परतून देवाचे उतर म्हणटा आमकां उजो आनी उदक तुज्या मुखार दवरला, जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार दवरला, तुका जाय ते विंचून काड. त्या परतून पळय जिबे देवाचे तो जिवीशी मारी नाका. कित्याक म्हळ्यार मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात. ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात. इवन जिवीत मोगान तूं वापरताय ताचो फळ जसो बरेपणा, शांती, समाधान, आशिर्वाद. मरण आमी वमताव जाल्यार राग, द्वेष, मोसोर, गर्व, अहंकार नाका जाल्ले भायर येता. तुज्या मोगाचे न्हू आज आमचे जिबेद्वारे कितें सगळें केलां. कोणाक आमी जिवीशी आमच्या जिबेन मारला. एक घडीभर आमी चिंतून पळोवया. आमी अस्कर कोणी आमी सांत न्ही, आमी अस्कर. जेजू आयला आमकां मेळोवंक, जेजू आयला आमकां भेटोवंक. कित्याक तो आमचो मोग करता. आमी हलगी सकाळी उठोवन ताच्या मुखार बसले ताणें पळयला आमकां कितें तरी दिवचें म्हूण ताची आशा आनी दिवत आसा दितालोच तो. आज तोच जेजू म्हणटा म्हज्या पुता आज जिबेद्वारे कितल्या लोकांक तुवें जिवीशी मारलाय, कितल्या लोकांच्या काळजा तुटयले, काळजान घाय केले तुवें. आज परत एक पटी चिंतून पळय. ये पाटी म्हज्या लागीं हांव दिता तें उदक तुका जिवीत दिवच्यात आसता. ये म्हज्या लागीं ही बसा करया. आज नितळ जावया आमी जेजूच्या मुखार. आमी त्या सुम्या लागीं सुम्या म्हाका कृपा लाभय हे नितळ जिवीत जियो. म्हजी जीब सांबाळूंक म्हाका कृपा लाभय. त्या किर्तनान परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतार म्हज्या वांटाच्या फुडल्यान एक पहारेकार दवर. आज आमी त्या सुम्या लागीं मागीर सुम्या म्हजी जिबेन कोणाक जिवीशी मारीन अशें येदो पर्यंत कितें सक्कट जाला. आज तांगेले बोगसणे मागूंक म्हाका अनेक अवकाश फावो करतन या म्हणून त्या सुम्या लागीं मागया. म्हज्या मोगाचे न्हू आसल्या सुवातेरच आमी दिमी घालया, त्या जेजूक आराधन करया. आमची अस्कत काय त्या जेजूक मुखार समर्पीत कर. आमच्या अस्कत काय द्वारी त्या जेजूक आमी आराधन करन. त्या सुम्याक आमी स्तुती कर म्हणया. प्रत्येक तरान बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवाक म्हणून आमी स्तुती करया. वेळार आराधन तुका, आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवाक, महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, बापा आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, जेजू आराधन तुका, आत्म्याक आराधन तुका, आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवाक, महिमा त्रिएक देवा. स्तुती महिमा
स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसु, पवित्रात्म्याक महिमा. सगळे मला सांगा म्हणूया. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेजू, स्तुति महिमा जेसु, पवित्रात्म्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा या सगळ्याच्या होत्या बापाक स्तुती करूया, या जेजूक स्तुती करूया, पवित्र आत्म्याक स्तुती करूया. पवित्रात्म्याक महिमा. हालेलुया, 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 हालेलुया. दोन्ही हात जोडून म्हणूया आम्ही. हालेलुया, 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 हालेलुया. सांगा आपण म्हणूया. हालेलुया, हालेलुया. त्या सुम्याक आम्ही आराधन करूया, ताका आम्ही होगोसिया, ताका आम्ही स्तुती करूया. सुम्याचे जो या सकाळच्या वेळा तुझ्या अमोलिक रगत म्हज्या आत्म्याच्या चिंताच्या कुडीच्या सर्व विश्वाच्या तुझ्या कुटुंबाच्या म्हणजे घराबेचर हांव काही वसून चिंता त्या सुवातेचेर तुझ्या अमोलिक रगत देवन होते. सुम्या जेजू तो रक्त आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू, आशीर्वादित कर जेजू. त्या रक्त आमकां संपूर्ण सुटकाला पाहिजे जेजू. सुम्या जेजू धाड तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत सुम्या दैविक शक्तीन आमकां भर, दैविक कृपेन आमकां भर, दैविक पदवेन आमकां भर. सगळे उणेपण आमचेतून पयस कर म्हणून आम्ही तुला परतून मागता. हालेलुया, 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 हालेलुया. आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. We worship you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाचेर येवक्रिस्तां असल्या त्या सुमेचेर आमची दिश्ट आमी संपूर्णतेन कांसोवया, ताचेर नदर लावन रावया आनी म्हणया त्या किर्तनान सांगली उतरां आमी परत एक फावटी सांगात म्हणया. कीर्तन 130 गुंडायेतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. सुम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कांची दिव. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सुम्या कोण वाचून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणी, ह्या पासून लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. फात्याक आशिल्लो गेल्या पहारेकार परस चड आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. फात्याक आशिल्लो गेल्या पहारेकार परस चड इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्पराकडे आसा काकूळ, ताच्या लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पथकांतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर बोहापोर बायची हांगा टेस्टमनी आसतली ग्रेशी लोबो हिणें दिल्ली टेस्टमनी. तिच्या घोवा प्रोस्टेटाचें ऑपरेशन म्हण डॉक्टरान म्हणलें. कंटिन्यू आराधनांत ह्या भयणीन जॉयन जाली आनी जेजून कंप्लिटली हात लावन बरें पडला पयलें. ऑपरेशन कॅन्सल म्हणलें डॉक्टरान. त्याच डॉक्टरान म्हणलें की ऑपरेशन करची गरज ना. आनी ह्या भयणीकी डॉक्टरान ऑपरेशन म्हणलें आनी थोड्या दिसांनी कंटिन्यू आराधनांत तिणें भाग घेतले. मागण्यांत ती जॉयन जाली. त्याच देवाचे उतार हर एक घडीक रिपीट करून क्लेम करूंक लागली. पळया तिकाय डॉक्टर म्हणा लागलो की ऑपरेशनाची गरज ना. ह्या दोगांय जाणांचें ऑपरेशन कॅन्सल केल्ल्या त्या सोम्याक ती आज अर्घ दितात, होगळाप दितात, स्तुती करतात. म्हज्या मोगाचेर बऱ्या रितीन इंग्लिशान आसा. हे टेस्टमनी आयकया. Praise the Lord. I am Gracie Lobo of Kandivali West, Mumbai, and I want to give a testimony about me and my husband, Mr. Claudio Lobo. My husband was having prostate problem. He had visited the doctor. The doctor told him to do a sonography. We assumed that he might have undergo surgery, so I told my sister about it. She used to watch and also suggested me to watch Divine Mercy Concordant Charismatic Prayer group. I started watching the prayer service. Then I requested Brother Prakash to pray for us. Then the reports of the sonography came normal and my husband didn't need a surgery as it can be cured through medicines.
I visited the doctor. The doctor told me to do a CT scan. In the CT scan, hernia was detected. The doctor insisted me to undergo a surgery. I then put a prayer request to Brother Prakash regarding this. Then I consulted my family doctor. He told me to do a CT scan, and the report showed a small hernia near the navel side. It doesn't require surgery. It can be cured through medicines. So both of us don't require a surgery. It can be cured through medicines. I used to watch the prayer service and the adoration. I truly believe that Jesus present in the Blessed Sacrament healed us. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. I thank you, Brother Prakash and the team for your prayers. Praise you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. आमच्या मदीं आसा फादर क्लिफ्टन मेंडोसा. आमी काळज जाता तांकां ह्या जमतीक स्वागत करया आनी तशेंच सुमेचे दैवीक सकत तांचे देवून येवचे खातीर सुमेचे विस्तार आशिर्वाद तांचेर येवचे खातीर आमी मागया. हे आराधन ती कंडक्ट करून वतली. Hallelujah. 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 Hallelujah tuka somya. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. मोगाचेनो जे सगळी जण सकाळी फुडें उठोवन हो सकाळचे मागणे अर्पण करतात देवा मुखार आनी सगळी जण जे युट्यूबाचेर सगळो दीस आसा जे हे मागणे करतले तुमकां सगळ्यांक देवा बापातावन पुतातावन आनी पवित्र आत्म्यातावन शांती गिरेस्तकाय आनी बेसांव पीस बी विथ यू. आयज सकाळी आमी नियाळ करतले हांव 5वो कायदो जो आसा 5वो आदेश जो आसा ओल्ड टेस्टमेंटान जे देव आमकां दिता ह्या आज्ञांतून 5वो खंयचो आसा तो Thou shall not kill. तुमी कोणाचो हत्या करूंक नजो, कोणाक जिवेशी मारचें नजो. हाचेर आमी नियाळ करतले हांव. तर पयले सुवातेर म्हाका खात्री आसा की आमी सगळीं जाण कोणाकी जिवेशी मारची ना, कित्याक ते आमच्या रक्तांत ना, कित्याक आमी तितले रिस्पेक्ट आनी मान दुसऱ्यांक दितात, कित्याक आमी समजता की देवान जीव दिला. देव जिवीत करता आनी देवीच मोरोंक करता. आमकां कोणाचे जीव घेवंक जायना. आनी लॉजीक एकदम सिंपल. आमी स्वताक निर्माण करूंक ना. इतले सोंपें न्ही टू क्रिएट वन सेल्फ. इतले ल्हान वस्त आमी करचे नात, आमकां करूंक जायना. तर दुसऱ्यांचे जीव जे आसा ते काडूंक आमचो हक्क ना. ते फकत देवाचे हक्क जावन आसा. पण म्हाका गुर्त आसा की आमी प्रॅक्टिकली कोणी दुसऱ्याक आमी जीवघात करचे ना, आमी तांकां जिवेशी मारचे ना, आमी हत्या करचे ना. पण 3 दुसऱ्या माध्यमां वरवीं आमी हो कमांडमेंट, हो कायदो आमी मोडटा आनी ते हांव तुमचे मुखार दवरूंक आशेता आनी तुमी नियाळ करचे ह्या सकाळीच्या वेळार की तुमी अशें करतात की. आनी जर करतात तर देवातून आमी बेसांव मागचे, ग्रेस मागचे की हे आमी स्टॉप करूंक, हे आमी बंद करूंक. पयले सुवातेर जेन्ना आमी एक प्रकारचे जीवघात हत्या जावन आसा, जेन्ना आमी रागार जाता आमी दुसऱ्यांचेर हात उठयता. वी हिट समवन, वी स्लॅप समवन, वी थ्रॅश समवन. आमी करता या आमच्या मनांत चिंतपा येतात आनी आमकां एक उर्जा येता म्हाका अशें करूंक आसा. ते जावन आसा देवा मुखार एक पातक. कित्याक पयले तर जर कोणान तुका मारले, म्हाका मारले, आमकां बरें लागतलें गी? कशें लागतलें आमकां? फकत वायट लागचें ना, अशें लागतलें की म्हजो आत्मो जे आसा, समथींग विदीन मी हॅज ब्रोकन. जेन्ना आमी दुसऱ्या वयर आमी हात लायता तेन्ना एक पाप जावन आसा. कित्याक देवान आमकां मोगान जिवंक सांगला. दुसऱ्या विरुद्ध आमकां हात काडूंक आमकां परवानगी ना. कित्याक दुसरे जेन्ना आमचेर घालतले आमकां बरें लागचें ना. तर पयले सुवातेर जर आमच्या जिवितांत एक हॅबीट आसा, एक संवय आसा कितेंय जालें हात काडूंक, या आमी कितें वायट वस्त करता तेन्ना आमी दुसऱ्याक मारता, ते सगळे आमी स्टॉप करचे, आमी उणें करचे.
समथींग एज सिंपल एज जेन्ना भुरगीं कितें ना कितें करतात आमी तेचे तकलीवर मारता, तेन्नाय आमकां लक्ष दिवंक जाय कितें तें बरें या वायट, कित्याक आमच्या हातांतून दुसऱ्यांक दूख जाता आनी तें दूख ते विसरूंक मस्तू टायम लागता उपरांत. दुसरे प्रकारचे जी हत्या जे आमी करता ते म्हणजे द्वेष. वेन वी हेट समवन. मोगाच्यानो ह्या जिवितान तुमी पळयल्यार जाल्यार, ह्या जगान तुमी पळयल्यार जाल्यार मस्तू लोक आसा आनी कोण दोन लोक सामान्य ना, मस्तू अंतर आसा. देर इज अ लॉट ऑफ डिफरंट पीपल. आनी केन्ना केन्ना कितें जाता, सगळे वेगवेगळे लोक आसात. वेगवेगळ्या लोकांत तांचे मत जे आसा, तांचे वॅल्यूज जे आसा सेम ना, तांचे प्रायोरिटीज जे आसात ते सेम ना. डिफरन्स आसा. घरा भितर आसा, ऑफिसांत आसा, कॉलेजींत आसा, जेन्ना आमी भायर वेता तेन्ना आसा. अंतर आसा वेगवेगळ्या लोकां भितर. आनी हे अंतर केन्ना कितें जाता, जेन्ना दुसरो मनीस आमच्या बाबतींत आमचे जे मत आसा तशें चलनात आमकां द्वेष लागता, आमकां राग येता. वी हेट द पर्सन. आनी जर एक अंतर मस्तू आसा तर आणखी द्वेष येता, आणखी राग येता. आमकां समजना कशें तो अशें करता, कशी ती अशें करता. आमी आमच्या दृश्टिकोनांतून पळयता. तर देव कितें म्हणटा की हे सगळे वेगवेगळेपण जे आसा, द डिफरन्स दॅट इज देर इन दीस वर्ल्ड इज क्रिएटेड बाय गॉड. देवान निर्माण केला. कित्याक देवाक कितें मीत मेरना. तो इतलो व्हड, इतलो व्हरतो, आमकां केन्नाच ताका एक बॉक्सींत घालूंक जायना. आनी जेन्ना जिवितांत आमी वेगवेगळी लोक पळयता, जसो एक बागांत, इफ यू गो टू अ गार्डन, वेगवेगळे प्रकारचे फूल आसता थंय. सगळे फूल सेम प्रकारचे असले, रोज असले तर कांय रूच ना, कांय फिलींग येना. पण वेगवेगळे प्रकारचे जेन्ना फुलां आमी पळयता तेन्ना आमचें मन देवा थंय वयर जाता. आमी प्रेज करता देवाक आनी आमी चिंतता की देव इतलो व्हरतो. तर आमकां डिफरन्स जे आसा सेलिब्रेट करूंक आसा. जे वेगवेगळेपण आसा आमकां साजरा करूंक जाय. आनी जेन्ना दुसरो मनीस आमचे मतान चलना, ताचो मत करता, जो ताका बरें लागता तें करता, तेन्ना आमकां पेशंट रावंक जाय, सावकास रावंक जाय. आमकां एक्सेप्ट करूंक जाय. हेट करूंक नजो, द्वेश करूंक नजो, मारूंक नजो. यू शूड नॉट गेट एंग्री. आनी एक सादो उदाहरण हांव दिता एका मनशात आमच्याच देशांत ज्याने हे बरे भाशेन प्रॅक्टीस केला. ते म्हणजे महात्मा गांधीजी. गांधीजी जेन्ना ब्रिटीश सरकारात टायम आसलो तेन्ना नियम आसले की इंडियन मनीस म्हणजे जो भारताचे मनीस आसा तो जावन आसा एक थर्ड क्लास मनीस, फर्स्ट क्लास मनीस न्हय. ब्रिटीश मनशां जशें न्हय. तशें जेन्ना तो ट्रेनार प्रवास करता ताका फर्स्ट क्लास तिकेट घेवंक परवानगी ना, ताका थर्ड क्लास तिकेट घेवंक आसा. आनी आमचो गांधीजी, करमचंद गांधी, तो एक लॉयर जावन आसलो, बॅरिस्टर जावन आसलो. तेन्ना तो फर्स्ट क्लासान बसलो आनी उपरांत आमकां कळीत येता की ते सोल्जर आयले आनी ताका भायर काडले त्या ट्रेनांत. आनी गांधीजीक मस्तू राग आयले कित्याक गांधी खुद लंडन वचून शिकोवंक बॅरिस्टर जावन परतून फाटीं आयलो. ताका एक मान आसले, ताका इंटेलिजन्स आसले, ताका विजडम आसले, जाणवाय आसले. तो एक उत्तम मनीस आसलो. पण ब्रिटीश राज्याच्या लोकांच्या दोळ्यांतून तो कांयच नाही. तो एक इंडियन, तो एक थर्ड क्लास मनीस. आनी करमचंद गांधीक मस्तू पाड लागले, मस्तू द्वेश जाले. आनी तेन्ना तो सांगता म्हाका इतले द्वेश लागले पण हांव कितें करचें. ताणें सांगलें की हांवें एक निर्णय घेतले की हांव आंदोलन करतलो. पण मुझे आंदोलन जातले अहिंसा. अहिंसा चिंतमांतावन, अहिंसा करण्यांतावन आनी अहिंसा उतरांत. तर ताणें एक व्हड अहिंसा केले. आमचे सगळ्या इंडियाक स्वतंत्रता मेळ्ळे ताचे सगळे एफर्ट्स वरवीं. पण ताचे बिलीफ कितें आसले, कितलेय आमी आमच्या काळजांत द्वेश आसा, आमच्या चिंतपान, आमच्या उतरांत आनी आमच्या करण्यान केन्नाच ते द्वेश भायर येवचो परवानगी ना. कित्याक जर आमी ते केले तर जसो तो द्वेश करता तशेंच हांव जाता. हांव देवाचो मनीस न्हय, हांव देवाची भुरगो न्हय. पण हांव जसो लोक द्वेश करतात, सकल वेतात तशें हांव जाता.
आनी गांधीजी केन्नाच ब्रिटीश लोकां भशेन आसूंक नातले. ताणें खूद ताचे आयडेंटिटी केले मोगान आनी जेजू क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्ताचे सर्मन ऑन द माउंट ताणें मस्तूपटी ते वाचले आनी थंय तोनी ताका मस्तू प्रेरणा मेळ्ळे अहिंसाचे मार्गांत चलोवंक. आमचो देव आमचो मुखार आसा, हांगाच आसा. केन्नाच द्वेश करूंक ना. केन्ना केन्ना आमी चिंताव फादर हांव म्हज्या करण्यांनी द्वेश करिना, म्हज्या काळजांत आसा, म्हज्या मोनांत आसा. ते आणकी पाड जावन आसा. कित्याक भायर आमी एक करता पण भितर कितें दुसरेंच आमकां लागू जाता. इंग्लिशान बोलता हिपोक्रेसी. ते हिपोक्रेसी म्हूण ना. सदांच जेन्ना द्वेश भायर येता, एक जे मोह येता द्वेशाचे, तुमी उडास करचे कितले पटी देवान आमकां बोगसयला, कितले द्वेश आमी देवा वयर केला आनी ताणें कांय न सांगून आमकां बोगसणें दिला. हो प्राचीत काळ जावन आसा. कितले बोगसणे तुका जाय तितलेचे की व्हड चड तो तुमकां म्हाका दिवंक आशेता. आनी जर आमी इतले बोगसणे घेता दुसऱ्यांक आमी बोगसणे दिवचे न्हय म्हूण, आमकां मोग करचें न्हय म्हूण, आमी देश करचे गी, तर ना. लास्ट जावन आसा जेन्ना आमी नियाळ करता 5th कमांडमेंट, दाउ शॅल नॉट किल. तुमी कोणाक मारूंक नजो, कोणाक जीवघात करूंक नजो, कोणाची हत्या करूंक नजो. तर एक मोस्तू व्हेरी कॉमन प्रकारचे जेन्ना आमी हे करता ते म्हणजे गॉसिप. जेन्ना आमी अफवा हांगा थंय करता या खोबरो जे आमी हांगा थंय खोबरो काडटा आनी आमी आयकता आनी शेअर करता, ते जेन्ना आमी करता तेन्ना आमी एक दुसऱ्या लोकांचे कॅरेक्टर मर्डर करता. जे चरित्र आसा एका मनशाचे ते आमी मारता, जीवघात करता, या आमी वी असॅसिनेट द कॅरेक्टर्स ऑफ पीपल थ्रू आवर वर्ड्स. आनी ते जावन आसा एक घोर पाप. कितलो घोर पाप जावन आसा. पाप साहेब आमचो पोप फ्रांसीस सांगता हे जावन आसा टेररिजम ऑफ गॉसिप. म्हणजे अफवा जावन आसा एक आतंकवादीक एक्शन करणे. तुमकां समजता इतले व्हड आसा ते. टेररिजम म्हणजे कितें जेन्ना आमी आतंकवाद करतात तेन्ना आतंक एका देशाक नाश करता. आतंक एका कम्युनिटी या मनशाक नाश करता. एब्सोल्यूट नाश. लोकांचे नाश जाता, प्रॉपर्टीचे नाश जाता. तितले पावर आसा आतंकवादीचे. आनी जेन्ना शब्द आमी यूज करता गॉसिपांत अफवा फैलोवंक आनी खोबरो काडूंक, तेन्ना आमी वी स्प्रेड टेररिजम. कशें आमी लोकांची जिवीत नाश करता, लोकांचे कॅरेक्टर नाश करता, कुटुंब नाश करता, कम्युनिटीज नाश करता. आमच्या जिबाक इतली पदवी आसा आनी ही पदवी आमी वायटा खातीर यूज करता. तर आमी मस्तू वी हॅव टू बी व्हेरी केअरफूल. कितें शब्द आमी खंय उलयता, कोण्या विशय उलयता, मस्तू केअर आमी घेवचे. आनी हांव तुमकां सांगता 2 व्हेरी विशेश प्रकारचे अफवा जे आमी पसरता. पयलें जावन आसा इंग्लिशान सांगता डिट्रॅक्शन आनी कोंकणींत लूज ट्रान्सलेशन आसा निंदा. आतां निंदाची डेफिनेशन तुमी आयकात. निंदा म्हणजे कोणी दुसऱ्यांचे उणेपण जे आसा, फॉल्ट्स जे आसा ते म्हाका कळीत जाला. कशें ताणें म्हाका सांगला, कशें बायतो म्हाका कळीत जालें. तांचे उणेपण कळीत जाल्या उपरांत हांव दुसऱ्या सगल्यांक सांगता ताचें उणेपण कितें. हे जावन आसा एक पातक. कित्याक प्रत्येक मनशाचे हक जावन आसा ताच्या बऱ्या नांवा खातीर, बऱ्या चरित्र खातीर. कितलेय पाड जावन दी, आमकां परवानगी ना ताचे पाड दुसऱ्यांक सांगूंक. ताणें जर आमकां सांगल्यार तर आनीकी आमकां रायट ना कोणाय दुसऱ्याक सांगूंक. इट इज अ व्हेरी व्हेरी ग्रेव ब्रेकिंग ऑफ ट्रस्ट जेन्ना आमी तें करता. आनी जायते पटी आमी तें करता. कित्याक जेन्ना कितें दुसऱ्याचें उणेपण आमकां कळीत जाता, एक न्यू इन्फॉर्मेशन येता, मस्तू खुशालकाय वाटता की आमी दुसऱ्यांक सांगूंक. कित्याक जेन्ना हांव ते न्यूज सांगता, ती बातमी सांगता, ते लोक म्हाका मस्तू वयर काडटात, व्हडवी काय दितात, मस्तू प्रेज दिता. हा तुका इतले गुत्तू आसा. पण तुमी विसरतात की जेन्ना हे सगळे लोक गॉसिप करतात न्ही, जेन्ना तूं थंय भायर वेताय तेन्ना कोणाचे विशयन ते गॉसिप करतले, कोणाचे निंदा करतले,
तुमचे. हे जावन असे इट इज द नेचर ऑफ ह्युमन बिंग्स. आनी म्हज्या जिवितांत हांवें अशे अनुभव केले. एक पटी मस्तू जेन्ना हांव एक कोणाक दुसऱ्याक एक उणेपण सांगलें, नेक्स्ट डे सगळे लोकांक कळीत जालें. आनी तेन्ना म्हाका लागलें हांवें कितले पटी जायत मे बी विदावट रियलायझींग अशें केलां. आनी तेन्नाच्यान हांव मस्तू केअरफूल आसा कोणाचें उणेपण. आनी हांव एक प्रिस्ट आसा तर कुमसार आनी सगळें करतना मस्तू हेल्प जाता की आमी जितले जाता तितले शांत आसूंक, एका कानांतल्यान आयकूंक, दुसऱ्या तोंडान भायर काडूंक या आमच्या मोतींत दवरून, पण तोंडांतल्यान भायर काडूंक नसो. तर जेन्ना आमी मागणी करतले थोडे उपरांत जर तुमी ह्या हॅबीट संवयन आसा निंदा करचे, सगळ्यांची निंदा करचे, घरा भितरचे लोकांचे, स्ट्रेंजर असे केन्ना केन्ना आजकाल सगळे लोक घरा आसा, सगळे लोक घरा विंडो तोंड भायर पळयतात कितले लोकांक मास्क आसा आनी कितले लोकांक मास्क ना, आनी तेन्ना आमी निंदा करता. ना, आमकां हक ना दुसऱ्यांची निंदा करूंक. आनी जर आमी ते करची ना तर देव आमची निंदा करचो ना. डिट्रॅक्शन. आनी दुसरो जो आसा प्रकार गॉसिप, अफवाचे, खबराचे, ते जावन आसा इंग्लिशान सांगतात कॅलुमनी आनी कोंकणींत लूज ट्रान्सलेशन जावन आसा बदनामी. बदनामीन कितें जाता की आमी कोणे दुसऱ्यांक द्वेश जाता, वी डोंट लायक समवन, ओके, आनी हांव ताका पसंद ना या ती म्हाका पसंद ना देखून हांव कितें वायट आमी कन्स्ट्रक्ट करता. तो मनीस या ती मनीस अशें ना, पण हांव सांगता आनी खबरो काडटा की ही अशें आसा, ताणें तशें केलें, ताणें तशें केलें. तें सत्य ना, तें एक इट इज लायज, पण हांव ते लायज क्रिएट करता. कित्याक तो मनीस म्हाका पसंद ना. हे जावन आसा एक महापाप, घोर पाप. कित्याक फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर लायंग, सेकंड यू आर असॅसिनेटिंग अ पर्सन्स कॅरेक्टर. इट इज अ डबल सिन. ते आमी तशें करूंक केन्नाच आमकां करूंक नजो. जितलेय जर आमकां कोणी पसंद ना आमी गपचूप रावचें. या जो कोण आमचो खाजगी फ्रेंड आसा, एक या दोन, या एक पाद्री आसा जेन्ना कुमसाराक कावन्सिलर वयता थंय आमी शेअर करचें. आनी जेन्ना आमी शेअर करता तेन्नाय आमकां केन्ना गॉसिप करूंक नजो. पण आमचे जे भावना आसात, जे आमची मानसीक भावना आसात ते आमी व्यक्त करचे, पण दुसऱ्याचे उणेपण आनी सगळे भायर काडचे न्हय, एन्जॉय करचे न्हय. ते देव आमकां आपोवणे दिता. मोगाचें हांव तुमकां आमंत्रण दिता थोडो वेळ शांत रावंक. आतां थोडो वेळ शांत रावन तुमचे दोळे बंद करात जंय तुमी आसात घरा, आनी तुमचे जिविताक एक नजर मारात. जेन्ना आमी मागणी करतले आतां कितले लोक आसात ज्याचे आमी द्वेश करता, या दुसऱ्या लोकांक आमचे विरुद्ध द्वेश आसा, ते सगळ्यांक आमच्या मनाच्या दोळ्यांत आमी पळोवंक आनी देवाच्या मुखार आमी समर्पण करचें विश्वासाने की देवाक पदवी आसा. सगळे द्वेश जे आसा तातूंत मोग पसरोवंक ताका एक पदवी आसा. जर आमी सरेंडर केले तर आमी ते पळयतले, ताची अजाप पळयतले. आनी फुडें जरी आमच्या जिवितांत एक संवय आसा गॉसिपाचे, खबरो काडचे, अफवा पसरोवंक, तर आमी देवाचोन बोगसणे मागुया. लेट अस आस्क द फॉरगिवनेस. जेन्ना आमी निंदा केली, कोणाची बदनामी केली, लॉर्ड आय एम सॉरी. जर जाता तर देव तूं तांकां बेसांव परतून दी अशी आमी मागणी करुया. थोडो वेळ शांत रावया. ह्या गायना वरवीं जेन्ना हांव गायता तुमी नियाल करात आनी तुमचे सगळे देवाक अर्पीत करात. नमस्कार करुया एकत्र, एक कम्युनिटी जावन. आनी जेन्ना आमी हें गायन करता आमचे सगळे पेटिशन्स जे आसा आमचे आल्तरीचेर जे विश्वासान लोकांन दिला, आनी तुमच्या मनांत कितें कितें जे पेटिशन आसा, ह्या 40 दीस प्राचीत कालाचे एकदम ग्रेस फिल्ड दीस आसा, देव खंडीत आमकां बेसांव दितलो. आनी ह्या गायना वरवीं आमी सगळे समर्पीत करुया आमचे सगळे पातक जे आसा, जे 5th कमांडमेंट विरोध वेता, आनी सगळे जे पेटिशन्स आसा. जेन्ना पवित्रपण तुजें हांव पळयता,
रूपकाराचे नदर लायता म्हज्यो ओडवण्यो पयसाता तुज्याच मुखार संतोष भोगता म्हाका योग तुज्या थंय म्हज्यो खुश्यो संपून जाता तुजे थंय म्हज्यो ओडवण्यो पयसाता तुज्याच मुखार नमस्कार तुका करता धन्य हांव जियोंचें कारण करूं नमस्कार तुका नमस्कार तुका करता धन्य हांव जियोंचें कारण करूं नमस्कार तुका हालेलुया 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 सर्वेस्परा देवा आमचे सगळे जे मागण्यो जे आसा सगळे पेटिशन जे आसा आमचे मुखार कितले लोकांक मस्तू भावतान सोम्या ते तुमचे मुखार येतात मस्तू पेकोवणी जाय तांकां मस्तू बेसांव जाय तांकां मस्तू लोक तांच्या कुटुंबा खातीर मागणी करतात सोम्या ह्या कोरोनाच्या वेळार मस्तू जण पिडीत आसात मस्तू पिडा सोंसता सोम्या एकसूरपण आसा मस्तू जनांक सगल्यांक सोम्या तुजो अमाप आशिर्वाद ह्या वेळाचेर दी तांचे विश्वास जे आसा फुलफील देयर डिझायर्स लॉर्ड फुलफील देयर डिझायर्स लॉर्ड एस्पेशली इफ देयर डिझायर्स आर गुड लॉर्ड गिव देम द ग्रेस टू बी गुड क्रिश्चियन्स वी आस्क दिस थ्रू क्राइस्ट आवर लॉर्ड आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू फादर क्लिफ्टन मेंडोसान आमकां बऱ्या रितीन अर्था बरीत शिकोवन दिवन सोम्या लागीं हाडपा वयला आज आमकां समी सोम्याच्या हातांत समर्पीत करून मागया प्रत्येक तरान समर्पण दिवया ह्या 5 उपाधी सवयल्या सगळो दीस आमी नियाळया आनी सोम्या सांगता एक जावन रावया मागया वेळार आमच्या कितल्या लोकांनी माग म्हणला म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे पेटिशनां त्या सोम्या मुखार आमी समर्पीत कर मागया वेळार समर्पण दिवया सगळ्या युवा जाणांक सोम्याच्या हातांत समर्पीत कर मागया सगळ्या भुरग्यांक कितल्या भुरग्यांचे एग्जामी आसात एग्जामी चालू जाला त्या भुरग्यां खातीर मागया सोम्याचो दैवीक सकत पवित्र आत्मो जण एकल्यांचे देवन विचार कर मागया अस्कत मोतीक सुमीत घटाय बरोवनी म्हणून मागया प्रत्येक युवा जाणांक कितले अस्कत जालात वाट चुकलात आज आवपाचे उतार आयकनासतना विंगडपणान आसात तांची मनां उजवाडोवचे खातीर मागया आयच्या दिसा मागया आमी सगळ्या पिड्या वता खातीर मागया आज कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणाची सर्जरी आसा तांचे तर मागया आज कोणी ब्लड टेस्ट करूंक येता जावं फुरो या कोविड टेस्ट येता जावं फुरो तांचे रिपोर्ट नेगेटिव्ह तर मागया आमी मागया लास्ट स्टेजीर आसल्या भाव भयणांक कोविडान सांपडल्या भाव भयणांक समर्पीत कर मागया वेळार जावं फुरो किडनीची लिव्हराची खंयची खंयची पिडा आसा कुडीच्या भितर विश्वांनी भायल्या विश्वान सगळे सोम्याच्या समर्पीत कर मागया वेळार सोम्याचे अगणित काकू जण एकल्याचे वळून येवन द्यायच्या दिसा मागया कितल्या लोक खाम ना म्हज्या मोगाचे न्हू लाखांनी रीणार आसात रीण फारी करूंक जायना घरांत इराराय झगडे प्रॉब्लम्स हे सगळे पेटिशन आमी जेजू मुखार उबारया
मागया कितले कामां ते समाधान ना, बॉस कष्ट नसा, बॉस आज दबाव नसा, कामां वचूंकूच नाका, काम सोडया म्हूण मौन आसा तुमकां, हिराराय बघून आसा तुम्ही टेन्शनान आसात, मोतीची हीर समाधानच ना तुमकां. जेजू म्हणटा की आज हांव दिता तें समाधान तुमकां संवसार दिवंक शकना, म्हणून समाधान दिवच्या जेजू लागीं आज मागया. येसू म्या जेजू आज सगळे कामां ते आसल्या या जण एकल्या आशीर्वादीत कर. तुझ्या बेसांवांनी बोर तांकां सदांचो पवित्र आत्मो त्या कामाच्या सुवातेच्यो देवान येवं दी. दैवीक शक्तीन तूं तांकां बोर. मोतीची आज समाधान जण एकल्यांक फावो कर तूं. मागया प्रत्येक तरान आज आमी आज हाता घालच्या सगळी कामां सुमेच्या समर्पित कर. मागया सुमेचे भोव अमोलीक रगत आमचेर, आमच्या कुडीच्या विश्वाचेर, आनी खंय वचूंक आमी चिंतला, खंय कामां वचूंक चिंतला, इंटरव्यू वचूंक चिंतला, त्या सुवाते सुमेचे भोव अमोलीक रगत देवन येवं दी. आमच्या कुटुंबातल्या सर सान्याचेर, तुझ्या बायलेचेर, तुझ्या घोवाचेर, तुझ्या भुरग्यांचेर, मायचेर, मावाचेर, सासूमायचेर, आवयचेर, बापायचेर, जण एकल्याचेर, तुझ्या घराचेर, बँक बॅलन्साचेर, तुवें वापरचे सगळ्या वस्तूचेर सुमेचे भोव अमोलीक रगत देवन येवं दी. देवसरा खंयचे वस्तू हात लायना जावं दी. आयच्या दिसा सुमेच्या दैवीक शक्तीन आमी भरच्या खातीर आमी मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. सुमया जेजू तुझ्या भोव अमोलीक संरक्षण आज हांगा असल्या जण एकल्याचेर मागून घेता. सुमया जेजू कितले म्हण मोती नसका जाला जेजू, रक्तान जण एकला निताळ कर जेजू. परतून आमकां घटायन भर म्हज्या जेजू. तुका आराधन करूं आमकां योग्य कर म्हज्या जेजू. तुका स्तुती करूं आमकां योग्य कर म्हज्या जेजू. जेजू तुजी दैवीक सकत आयचे सामके वळून दी सुमया जेजू. कितलाय लोकांनी आमचेर माग म्हणला ह्या भावभयणीची काकूत युक्रिस्तान आसल्या जेजू तुवें सगळे हांव सर्गीत हांव देवन आयलो जिवो मुठो म्हणून. सुमया आमी आज तुजे लेगी आयल्या. आमी खंय वचून सुमया तुजे लेगी आसा सकत, तुजे लेगी आसा पदवी, तुजे लेगी आसा कृपा, तुजे लेगी आसा काकूत. आज आमचेर काकूत कर सुमया, दया दाखय सुमया. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुज्या मगाच्या न्हू जण एकल्या खातीर आज हांवें मागला. आमची तकले भागोव्या त्याच सुमेची आशीर्वाद आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर सान्याचेर मागून घेवया. आज आमी हाताखालच्या सगळ्या कामाचेर मागया. वेळा सुमेची दैवीक सकत सगळ्या सुवातेर वळून येवं दी म्हणून मागया. आमची तकले भागोव्या आनी सरेंडर करया आमी मागया. जेजू जेजू आराधन तुका, सदां तुका आराधन करता. पवित्र आत्म्या आराधन तुका, महिमा त्रिएक देवाक. बापाक आराधन करया आमी, नमस्कार कर म्हणया. त्या पवित्र जेजूक आराधन कर म्हणया. सर्गीच्या पवित्र आत्म्या तुका आराधन करता. जावं त्रिएक देवाक महिमा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणया. फादर क्लिफ्टन मेंडोन्साक तांचो मोलादीक वेळ आमकां दिला. तशेंच मागूंक जाय तुमी ह्या 40 दिसान जायते ह्या सुवातेर येवन आमकां देवाची उतरां सो अर्थ रितीन आमकां समजोवणी दिवन आनी आमकां भावार्थान वाडोवन आसा. जण एकल्या ह्या जागा खातीर मागा. तांचे मिसांव कामां खातीर मागा. बऱ्या भलायके खातीर मागा. प्रेज द लॉर्ड. लिंक जाय तर शेअर करा. दिसान दीस एटलिस्ट 5 या 10 जाणांक तुम्ही धाडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. आनी स्पेशली आमी तुमच्या खातीर मागतले जण एकल्यांक देव बरो दिसता.